सगळ्यांक माये मोगाचो उनउनीत येवकार. आयज आमी हांगा जमल्यात ताजी एक कारणय अशें खास आसा. आमच्या मदीं आतां हांगा एक भासाभास जावपाची आसा. आमकां आमच्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसात, आमची राजकारण चलोवपी ज्यो पार्टीज आसात, तातूंत भितरय बायलांक कित्याक रिजर्वेशन मेळचें न्हय. आनी तोच गुणुनीत असो दगदगीचो विशय घेवन आज आमी हांगा भासाभास करपाचे आसात. आमच्या मदीं ह्या भासाभासीन किंवा ह्या टॉक शोवान जी वांटेकार जावपाची आसा ती मानेस्त जावन आसात. सगळ्यान पयलीं पिटिशा फर्नांडीस जी एक पॉलिटिकल लिडर जावन आसात, नेतृत्व करपी अशी एक बायल मनीस जावन आसा. ताज्या नंतर आमच्या हांगा नेहा गांवस उपस्थित आसात, जी एक बरी सोशल वर्कर जावन आसात. ताज्या शिवाय आमची एक बरी एक्टिविस्ट अशी बायल मनीस म्हळ्यार डॉक्टर आनी एडवोकेट जी लिडा जुआंव, ती हांगा उपस्थित आसा, ज्यांनी गोवा, दमण आनी दीव आनी महाराष्ट्रा बार कावन्सील इलेक्शन तांणी लढयिल्लें आसा, बरोबर न्ही? तातूंत वांटेकार जाल्ले आसात. तांचे अनुभवय ती आमकां आतां सांगपाचे आसात. आनी आमचे बायल तुमी सगळीं वळखतात, राजश्री नगरशीकार बऱ्या पैकी जर्नलिस्ट जावन आसा. आनी इवास्केप मॅगझीन इतले वर्सां ते नेटान चलयता, बायलांचे प्रश्न मुखार हाडटा, बायलांक न्याय दिवपाचो प्रयत्न करता. चड वेळ काडिनासतना तुमकां सगळ्यांक ह्या भासाभाशीन हांव येवकार दिता. आनी आतां आमी सुरवात करुया भासाभाशी. सो सगळ्यांत पयलीं हांव राजश्री कडेन मागता, ताणें आपले विचार सगळ्यांक आमकां पयलीं सांगचे. मुद्दो हो आसा की रिजर्वेशन जाय आनी रिजर्वेशनाक तर इतले आमच्या पॉलिटिकल पार्टीक खरें मनांतल्यान दिसता की बायलां खातीर तांणी रिजर्वेशन करचें, जाल्यार वाय वेट फॉर द लॉ. हांव तें म्हणटा, आतां न्ही 2018तल्यान आमी आमची इव्हस्केप मॅगझिनान रावंड टेबल केल्ले आसा आनी आमी तेन्नाय तें सुरयल्लें आसा. रिजर्वेशन येता तेन्ना येवं न्ही, कायदो जाता तेन्ना जावं न्ही. खरें तांकां भितरल्यान दिसता जाल्यार तांणी येवन आपल्या पार्टीन बायलांक 33% दिया, 33% दिया, पूण दिया. तुमी रिजर्वेशन तुमचे भितर वॉलंटरी कोटा तुमी बायलांक दिया, तेन्ना आमी तुमकां मानता. कित्याक बायलो सगळ्याहून चड भायर सरता वोटींग करपाक. तुम्ही फक्त बायलांक वोट बँक म्हणून यूज करता. महिला तुमच्या आसा पार्टींक, तांकां तुमी फक्त मिटिंगेन व्हरपाचें, हांगा बसोवपाचें, थंय बसोवपाचें, हें पुरो जाल्लें आसा. लिडरशीप तांकां दिया, तेन्ना तुमी आमचे कडेन उलया. पॉलिटिकल ज्यो पार्टी आसात तांणीच जर सुरवात केली जाल्यार सामकी बरी जातली न्ही. सो पॉलिटिकल पार्टीसांनी जर आपली पार्टीन भितर बायलांक जर रिजर्वेशन दिवन स्टार्ट केली, थंयच्यान एक नवो स्टार्ट जातलो, नवो सूर्य उदेल्या भशेन आमी म्हणटली, नवो सूर्य उदेलो म्हणून. सो हाजेर नेहाबाई तुमी कितें म्हणपाक सोदतात, कितें सांगपाक सोदतात? कशें आसा, सिन्स वी अचीव इंडिपेंडन्स, जेव्हा आमचो हो देश स्वतंत्र जालो तेन्नाच्यान, सिन्स 1949 जे आमचे महिला लिडर्स असले तेंच्यांनी सुद्दां हे रिजर्वेशन खंय तरी आसपाक जाय म्हणून खूब स्ट्रगल केल्लें आसा. बरोबर. पूण ते आयज मेरेन यशस्वी जावंक ना. पूण अंडर द BJP गव्हर्मेंट इन द इयर 2023 हे जालें. म्हजे प्रश्न अशे आसात की बायलांक प्रत्येक गजाली खातीर आपले जे रायट्स आसा तेच्या खातीर झगडपाकूच जाय. वाय दे आर नॉट गिवन इट बाय देअर ओन. आतां हांवें एक फिल्म पळयली, इंग्लीश फिल्म आसा ती मुवी सफ्राजेट. 2015 ती रिलीज जाल्ली अँड इट वॉज बेस्ड ऑन द मुवमेंट द वुमन बिगॅन इन युरोप अँड अमेरिका. तेंच्यांनी मुवमेंट कित्याक केल्लो हो, सो दॅट दे शूड गेट रायट टू वोट. मिन्स तुमी चिंता की आमकां वोट करपाक सुद्दां रायट नासलो, तेच्या खातीर सुद्दां आमकां झगडचें पडलें. सो दीज स्ट्रगल्स वुमन हॅव बीन फेसिंग सिन्स सो मेनी इयर्स. आतां तरी खंय तरी ते स्टॉप जावपाक जाय. आय फील दॅट जे आमचे पॉलिटिकल पार्टीज आसा इन द अपकमिंग इलेक्शन्स तेंच्यांनी स्वता करून आपले पार्टीज भितर महिलांक आरक्षण हे आपले प्रायवेट बेसिसाचेर दिवचे अशें म्हाका तरी दिसता. आतां नेहाबाईन म्हणलें तशें 2023 नारी शक्ती वंदन अधिनियम हो आमचो कायदो पास जालो. म्हजो फुडलो प्रश्न हांव तुमकां विचारपाक सोदतां. पिटिशा फर्नांडीस, तुमी एक बरी पॉलिटिकल लिडर जावन आसात.
सो आतां आमी हे रिजर्वेशन पॉलिटिकल पार्टीज भितर बायलांक जाय अशें म्हणटात. सो तुमचो कितें विचार आसा, तुमी कितें सांगूंक सोदतात किंवा तुमचो कितें अनुभव आसा, एक पॉलिटिकल लिडर म्हणून तुमकां विचारता की हे जावपाक शकता किंवा ताका कितें अडचणी आसात किंवा कोण फाटीं ओडपाक शकता. See, as a political leader, what Okay. I felt in this is if the party wants, any political party, if they want, they can do it. Yeah. It's not that they cannot. Yeah. They can, but there should be a willingness from the political side to let the woman go ahead, Yeah. which they lack. The main thing is the male has that ego problem. They don't want women to go ahead. This is in all walks of life. I have seen personally. I've seen it. So they don't allow that. It also depends on all political parties. I have seen that there is lot of, going around, playing around behind the bush, and then they stop the woman there. They just stop it. There is no political will to give the ticket. In all parties, it's like that. Wherever I've seen that, it is happening like that. आता आमी नारी शक्ती म्हणटात, पूण शक्ती म्हणटी नारी कडेन भरपूर आसता आनी ताजो उपयोग करून आमी फुडें सरपाक जाय. आमची मागणी आमी फुडें सरून आमी घेवपाक जाय आनी हाजें ज्वलंत अशें उदाहरण आमचे मुखार आज हांगा आसा आनी तें म्हळ्यार आमचे एडवोकेट डॉक्टर लिडाबाई. ताजे विशयी हांव तुमकां वदळ सांगिल्लेच आसा, पूण ताणें अशी एक लढाई हांव म्हणटा अशी लढाई तें लढला आनी ती जिखला. सो ताजेच विचार आमी आयकूया. लिडाबाई, तुमचे विचार आमकां आतां आयकोवपाक जाय. एक म्हणल्यार when I had kind of contested this election, it was not that I had toiled for it or thought of it or conceptualized it before. But what happened was just a week before the nominations could be filed, I had this, my friends in the Bombay High Court, which mentioned to me, so Lida, why don't you contest this time the Bar Council of Maharashtra and Goa elections, because it has come to our knowledge that nobody has contested before and nobody is coming forward to contest. But then since this was put into my mind, I said why not? Okay. Because it's been a long time since Goa, at least they say for the past 21 years, we've not had any representation. Besides that, what was different was that in the state of Goa, till date, since the BCMG was conceptualized, I was informed that there was not a single woman who had contested this seat for the Bar Council of Maharashtra and Goa. So I thought it fit. Why not give an impetus? Like I would be an impetus for other like women advocates who could in future, maybe the young women advocates also could come into the fore and contest this particular election. Right now, finally, in the final list, we had more than 160 candidates, but in the final list, we had 155 candidates, out of which 53 comprised of women. Okay. And the 52 were women from Maharashtra state only. And of course, one was me from Goa. And we had to compete with another 102 male counterparts, advocates who were also in the forefront. So this was another kind of something different, I would say, in the sense the Honorable Supreme Court also came up very strongly with a very firm, message across that yes, the Honorable Apex Court also is of the opinion that reservation of 30% should be accorded to women in the Bar Council elections all over India, and also in the Advocates Associations, 30% have to be given to women representation. Now, with that in view, it has also empowered, in case 30% reservation is not coming through the electoral system, then the district courts are empowered to
to choose two women, co-opted women members. If women do not come into the elections, or not if women are not elected. So that was a very what I should say, a promising step in that direction. सो एक बरें एग्जाम्पल आमचे मुखार तुम्ही दवरिल्लें आसा. बायल मनशेच्या मनान जर आसत, तिची जर आत्मशक्ती आसत, तिजो जर विश्वास आसत, ती फुडें सरून कितेंय करपाक शकता. सो परते हांव नेहा बाय कडेन वता. तुमचो हाजेर आतां विचार कितें आसा तो मातसो मांडचो. आता मॅडम लिडाचे कॉन्वर्सेशन हांवें आयकले आनी तेतून इतकें कळटा की कितलो स्ट्रगल आसा तेतून. जर एक बायल मनीस फुडें सरपाक सोदता जाल्यार कितले स्ट्रगल्स ती फेस करता हेतून आमकां कळटा. तशेंच जी मेल मेंटॅलिटी आसा ती सुद्दां खंय तरी आड येता. आमचे जे डेवलपमेंट आसा बायलांचे तेतून मेल मेंटॅलिटी ही सदां आड येता. आतां एग्जाम्पल दिवपाचें म्हणल्यार जेन्ना ही न्यूज येयली की जे 33% रिजर्वेशन आसा तेका डिफीट केल्लें आसा पार्लिमेंटान, तेन्ना खूब लोक खूश जाले, खूब दादले खूश जाले. आनी तेच दिसा म्हाजे कडेन एक रिपोर्टर येयल्लो म्हाजी बायट घेवपाक आनी तेन्ना तेणी कितें सांगलें, ऑफ रेकॉर्ड एक मिनिस्टर आसा आमचोच गोंयचो, तेणी खंय सांगलें अशें ते बसलेले चाव पिवपाक अँड ही सेड दॅट बरें जालें ते डिफीट जालें बील. वाय? बिकॉज जे कितें कार्य करपाचें आसा, जरी रिजर्वेशन जाले बायलां कांय करची ना अशें तांकां दिसता. जे कितें काम आसता तेच करतले आनी ॲट द एंड जे क्रेडीट आसा ती बायलां घेवन वयतली अशें तांकां दिसता. सो ही जी मेंटॅलिटी आसा न्ही, नॅरो मायंडेड आसा, सो ती खंय तरी चेंज जावपाक जाय. तेन्नाच खंय तरी आमी फुडें सरतली आनी तेन्नाच खंय तरी आमकां यश खऱ्यांनीच गावतलें. आता तुम्ही नेहाबाई म्हणला की दादले म्हणटात की बायलां जरी इलेक्ट जावन आयली फुडें काय करपाक शकची ना, दादल्यांनीच करचें पडटलें. हें तशें ना. हांव एक बायल मनीस म्हणून तुमकां सांगता आनी ताजेर म्हाका विश्वास आसा. तांकां दादल्याक स्वताक भंय आसा की ही जर फुडें सरली जाल्यार हीच फुडें सरून सगळें करतली, बरोबर न्ही? हीच फुडें सरून आमी फाटीं पडटले म्हणून वयर सरचे कुल्ली कशी ओडटात पळय तशें पयलींच ते दोके ओडटात. तुमी बसात. आनी आयज गोंयांत तरी म्हाका दिसता, हांव खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचें नांव घेना, की हांवूय पळयता, आमी बातमी पळयतात, थंय भासाभास जाता ती पळयतात, सगळे सोशल मिडियाचेर पळयतात की एक बायल मनीस जेन्ना फुडें सरता की ती फुडें काडटात, पूण तिजो सगळो कंट्रोल दादल्याच्या हातान दवरतात आनी आज हे गोंयांत घडत आसा. हाजेर राजश्रीबाई कितें सांगता? तुमी उलयात आतां. पयलीं वता हांव नेहाबाईन जें उलयलें ताजेर, ताणी सांगलें की अशें अशें एक पॉलिटिशनान केलां, हो मिनिस्टर जावन तो म्हणटा ताणी कित्याक करपाक. आतां ही जेन्ना आमी भासाभाशेक जेन्ना हांव पॅनलिस्टांक आपयतालें तेन्ना म्हाका नांव घेवन सांगून दिसता की हांवें BJPच्या 2 महिलांक अप्रोच केलें, कॉन्टॅक्ट केलें. ताणें हय बी म्हणलें म्हाका आनी मागीर ताजो वेन आय कॉन्टॅक्टेड हर टू कन्फर्म करपाक तूं पार्टिसिपेट जाता, ताजो म्हाका रिस्पॉन्स येवना. सो आय वेंट टू अनदर वुमन, शी इज ऑल्सो फ्रॉम द BJP. पयलीं ताणें हय बी म्हणलें आनी मागीर म्हणपालें ना आमकां लिडरशिपान वचनाका म्हणलां. सो दीस इज वेर द पॉयंट लायज. बरोबर. गेट किपर म्हणटा ते हे दादले असतात. हय. आतांचो प्रेसिडेंट दादलो आसा, आनी प्रेसिडेंटान सांगलां काय तांच्या आनी कोणान सांगलें त्या मतातून म्हाका वचपाचें ना अँड वी हॅव नथींग टू डू विथ इट. बट जी पॉलिटिकल पार्टी आज नारी शक्ती वंदन अधिनियम आमी हाडलें, त्या पार्टींतले इंटरनल दीस इज द एक्शन की बायलांक पयलीं सद्या तांकां मुखार सरपाक दिना. अशें तर ही पार्टी जी पावरान आसा हिजे कडल्यान तर आमी एक्सपेक्टेशन दवरून रावले की ह्या बायलां मुखार काडटले. हें बारीकशें उदाहरण म्हाका जाल्यार इतलें नेगेटीव दिसलें की बाबा हे असले भासाभासीक तर त्या लोकांक परमिशन घेवचें पडटा आनी तें परमिशनूय तांकां मेळना जाल्यार त्या बायलांचो फुडार कितें. हाजे खातीर जें पेट्रिशा बायन सांगलें, जें लिडान केलां आनी जें नेहा बायन सांगलां, इतलोच की बायलांक कोण हाडून प्लॅटराचेर कांय दिवपाचो ना. दिस इज नॉट इवन, दिस इज आवर रायट की आमी कोणाक भीक मागपाची भीक न्ही. आमी 50% आमकां 50% हक आसचोच पडटलो हांगा आनी आमी येवचेच पडटले आनी हें आमकां आमचेच तें रायट आमी घेवचें पडटलें. कोण हाडून दिवचो ना म्हणून आमी सशक्त आमी जावचें पडटलें. आमी हांकां सांगचें पडटलें. वोट घालता जेन्ना आमी त्या पार्टीक काम करता, जेन्ना वर्कर म्हणून गाडयांनी भरून व्हरून बायलांक मुखार दवरता, त्या पार्टीनी चिंतचें पडटलें की बायलांक आमी रिजर्वेशन दिवपाक जाय म्हणून. आतां विचार करचो पडटलो की बायलो आमकां थंय दिसचे पडटल्यो, बायलो कॅन्डिडेट आमकां मुखार आयिल्ल्यो पळोवपाक पडटल्यो, तेन्नाच आमी त्या पॉलिटिकल पार्टीक सपोर्ट करतलो.
हो आमचो निर्णय आमी करचो पडटलो गोंयकारांनी. इतले वेळ आमी भासाभास करतात बायलो सांगा, हातूंतल्यान म्हाका तरी अशें दिसलें की आज पर्यंत बायलांक इजिली कांयच मेळिल्लें ना. तुमकांय खबर आसा, पयलीं बायलांचें शिक्षण आयलें, इजिली मेळिल्ली ना. आमी घर भायर पडलीं, शिक्षणा खातीर लढलीं, मागीर आमकां शिक्षण मेळ्ळें. ताजे नंतर आमचो वोटींग रायट आयलो, ताकाय आमकां खूब स्ट्रगल करचें पडलें. ताजे नंतर दारांतले हांव म्हणटा हुमराचे भायर पडून आमी नोकरी करपाक लागलीं, तेन्नाय बायलांनी खूब फेस केलें आनी आज बायल मनीस स्वताच्या पांयाचेर उबी आसा. आज तिका आडायतालो कोण ना, प्रत्येक क्षेत्रांत बायल मनीस आसा. प्रत्येक क्षेत्रांत आतां दादल्याच्या खाण्याक खाणे मेळून बायल काम करत आसा. सो हेंच कित्याक न्ही, ह्या विशयाचेर उलोवपा सारकें खूब आसा, पूण वेळ कमी आसा आनी तुमी सगळीं हांगा आयलीं. पिटिशा बाय, लिडा बाय, त्याच प्रमाणे आमचे राज्यश्री आनी आमचे नेहा बाय खूब पयसुल्ल्यान हांगा आयली आनी सुंदर अशे विचार तुमी आमच्या दर्शकांक सांगले, तांचे मुखार मांडले आनी ते विचार मनांतले खंयच भिनासतना तुमी मांडले आनी त्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच मोग उरया आनी अशीच हाजे फुडें आमी फुडें सरया आनी आमचे अधिकार आमी मेळोवया. इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांत दिवं अशें हांव मागतां.